अजून पर्यंत गोंयचो इतिहास आमकां खबर ना. गोंयच्या इतिहासाचे न्ही, सगळ्या जगाचो इतिहास आमच्या पाठ्यपुस्तकां भितर आसा आनी स्वताच्या गोंयचोच इतिहास आमचे पर्यंत पावना, हें कितलें दुर्दैव. आयज कितलेशेच लोक हांगा आसतले जांकां स्वताच्या ह्या गोंयच्या भुंयेचेर जाल्ले अत्याचार, इन्क्विजिशन किंवा बाटाबाटी हातूंतल्यान आमचे जे कल्चर आशिल्लें, आमची संस्कृताय आशिल्ली, ती आमी लॉस जाल्ली आसा, ताची जाणीवूय ना. सरकारी सेवकांकय सांगता, म्हजें नांव एखादे वेळ खंय तरी रिसीव करपाक म्हणून आसा हें म्हाकाच खबर ना. ह्या दिसाक 9 वांक प्रोग्राम आसा आनी तेच्या नंतर 9 वांक मेळटा अशें परत कळनाका, कारण हांव जर येवन हांगा एक्सप्लेन करना जाल्यार सगळ्या लोकांक दिसता आशिल्लें की एक मिनिस्टर आसून म्हाका पर्वाच ना मरे ह्या लोकांची, ह्या पुर्वजांची पर्वा ना, अशें जातलें न्ही. म्हणून हांव बाकीचे सगळे प्रोग्राम सोडून आयलो आसा, just inquire about it. आमच्या ह्या कुंकळच्या गांवांत शाबू देसाईन जो ओपिनियन पोलाच्या वेळार जो ज्योत जी रॅली केली, तेजे लागूनय आमचे हे आमकां आज आमदार म्हणून एक प्रयत्न जालो. नाजाल्यार आमी महाराष्ट्राच्या गांवांत आसपाचे, एक एमपी आसपाचो, फुडें दोन एमएलए आसपाचे.